भोवमुगाळासर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं जावन आसाय संपूर्ण देव, तूं परिपूर्ण देव, तूं नितीवंत देव, सर्व तुजे वाटो निती पूर्ण आसात. तूं एकलो मात्र फसय नातलो विश्वासी देव, तूं निश्कपटी देव, निश्कळंक देव, निष्पाप देव जावन आसाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. सरच परा बापा हो दीस तुवें घडलाय, संतोष उल्हास आनी आनंदान तो संभ्रमूंक तुवें आमकां हांगासर आपोवन हाडलाय. तुजें उतर आयकून पाळच्यांत जिवच्यांत आसचो तो संतोष खंय सरी ना देखून आमचें मन तुज्या उतरांक तुवें ओडलाय. ह्या पासून हांव तुका अर्गां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरो निस्वार्था तूं परगट करनासाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्या मनशाची जिणी जेजू क्रिस्ताच्या जिणये बरी आसूंक जाय. सोम्याचें उतर आयकून सोम्यांचें जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सोम्या तुजें उतर जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बळता, जिवीत म्हजें. मोगळ भावा भयण्यानो तो सोमी उलयतलो आमी आयकूंक तयार जावया. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 ओळ 3 आनी 4 कितें म्हणटा आमी आयकुया. इजाया चॅप्टर 40 वर्स 3 and 4. एक ताळो भोब मारता. अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालके भरून येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. परत आमी आयकुया लुका सवांजेल अवस्वर 3 ओळ 4 आनी 5 आयकुया. लूक चॅप्टर 3 वर्स 4 and 5. हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यात एक ताळो भोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हर एक फालके भरतले. दोंगर वा पर्वत तगसून हाडतले. वांकडे तिंकडे रस्तो नीट जातले आनी खरखटे वाटो सफाई जातल्यो. हें कोणा विशयांत बरयलां उतर? पोरण्या सोल्ल्यांत आनी नव्या सोल्ल्यांत दोनी कडेन आमी आयकले वय मू. जेजू विशयांत बरयलां गी. स्नानदातर जुवांव बाप्तिस्ता विशयांत हें बरयलां मोगाळ बाबा भयण्यानो. तो सोम्याची वाट तयार करूंक येतलो, सोम्याची वाट नीट करूंक येतलो. हर एक पालकें तो भरतलो. म्हणजे कोणा विशयांत बरयलां? देखून आज आमी आयकुया जुवांव बाप्तिस्ताच्या जिणये विशयांत. स्नानदातर जुवांव बाप्तिस्ताची जिणी कशी आसली गी म्हणून ह्या विशयांत आमी आयकुया. कित्याक म्हळ्यार ह्या बायबलांत जुवांव नांवाचे जायते आसात वय मू. पूण हाजें नांव कितें? स्नानदातर जुवांव बाप्तिस्म. ताज्या नांवा मुखार एक जुवांव बाप्तिस्म म्हणून आसा. कित्याक बाप्तिस्म सुरू जाल्लो ताजे तावनूच. देखून ताजें नांव कितें? जुवांव बाप्तिस्म. बाप्तिस्म ताजे तावन सुरू जालो. देखून आतां आमी जाणाव एक भुरगो महान जायजे, व्हडलो जायजे या आत्मीक जायजे तर त्या आवय बापायचो एक व्हडलो त्याग आसता गी आसना. आवय बापायचें एक व्हडलें बलिदान आसता गी आसना. खंयचो एक भुरगो आवय बापायचो त्याग नासतना, आवय बापायचें एक बलिदान नासतना मोगाळ भाव भयणीनो एक बऱ्या हुद्द्याक जावं या आत्मीक जिणेक जावं एक महान या व्हडलो व्यक्ती जावंक साध्य आसा गी? खंडीत साध्य ना. नॉर्थांत एक देवाचो सेवक आसलो साधू सुंदर सिंग म्हूण. ताचें नांव आयकलां मग तुमी? बाबा रिक्सानान एक पुढे ताच्या शिकवणीत उल्लेख केल्लो. साधू सुंदर सिंग तो विश्वासी देवाचो सेवक. जायत्या अनभावार्थ्यांक ताणें क्रिस्ताची वळख दिली आनी भावार्थांत ताणें घट केलो. ताज्या विशयान तुमी वाचल्यार आयकल्यार तो ल्हान आसतना ताजी आवय बापाय खळा नासतना मंदिराक म्हळ्यार तो पयलो हिंदवांचो आसलो. ताजें घरांत आवन तांचें देवळ या देवूळ 4 किलोमिटर पयस आसलें खंय. सकाळीं सांजेर खळा नासतना ती देवळाक आपूण घेवन वेताली खंय. पळया ती संवय मुखार वचोन तो देवळाक वचोन मागीर तो खंय गेलो?
जेजू क्रिस्ताचो सेवक जालो मोगाळ भावा भयणीनो, जायत्या गिताणें देवा थंय पाटी परतिलें. पूण ताका ल्हान आसतनाच ताच्या काळजांत देव भिरांत त्या देवाचो मोग घाल्लो कोणें? ताच्या आवयन आनी बापायन मोगाळ भावा भयणीनो. युरोपांत एक सेवक आसलो जॉन वेस्ली म्हणून, नांव आयकलां गे, जॉन वेस्ली. 18 जाणां भुरगीं ताच्या आवय बापायक. 18 जाणां भुरग्यांचेर ती आवय बापाय सकाळीं उठून बायबलाची शिकवण दितली काय, आनी हर एकल्याच्या भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून ते मागणें करतली खंय आवय बापाय. कितलीं जाणां भुरगीं? 18 जाणां. 18 जाणांक बायबलाची शिकवण दिवन 18 जाणांच्या माथ्यार हात दवरून ती आवय बापाय कितें करतली? मागणें करतली. आनी हो देवाचो सेवक जालो आनी जायत्या हजारांनी लोकांक ताणें कोणाची वळख दिली? क्रिस्ताची वळख दिली. युरोप म्हळ्यार कसो आसा आमी जाणा वय मू, थंय देव भक्त ना, देव भिरांत ना, ह्या देवाक मानूची चाल ना. तसल्या लोकांक, तसल्या राष्ट्रांत ताणें देवाची वळख करून दिली. आनी आमी बायबलांत ती वाचता तिमोथी विशयांत वय मू, तिमोथी विशयांत वाचतना आमी कशें वाचता? ताजी आजी आसली वय मू, आजे लोईस. तिमोथीची आवय आसली, नांव कितें? युनस वय मू. कशें वाडयल्लें ताका? ताज्या आजयेन, ताज्या आवयन ताका भावार्थांत वाडयल्लें म्हणटा आमी आयकोवया तें उतर. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 4 and 5 आमी आयकोवया. तिमोथीचें दुसरें पत्र वस्वर 1 वळ 4 आनी 5. आमी एकामेका सोडून वेतना तुवें गळयल्लीं दुकां नियाळून तुका नव्यान भेट दिवंक हांव अत्रेकतां. ते दला मात्र हांव पुर्तुदा दोशी जातलो. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. असो भावार्थ जसो तुजे आजे लुईसा थंय आनी तुजे आवय युनिसा थंय पडजळटलो, तसो तुजेय थंय पडजळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. पळय, आनी तिमोथी ल्हान भुरगेपणांतूच ताका पवित्र पुस्तकाची जाणवण आनी भावार्थांत जाणवण तो वाडूलो. कारण कोण? ताजी आवय आनी ताजी आवय युनस आनी आजी कोण? आजे लोईस. आमी कितें करीचे? ल्हान आसतनाच भुरग्यांच्या माथ्यार तकलेर हात दवरून आमी कितें करीचे? आवय बापायनी मागणें करीचे मोगाळ भाव भयण्यानो. आतां तुमी सांगा, हांव भावार्थी न्हय जाल्यार म्हज्या भुरग्याच्या तकलेर हात दवरून मागणें करूंक शकता गी? हांवच एक आत्मीक मनीस न्हय, हांव देवप्रांतीचो मनीस न्हय जाल्यार म्हज्या भुरग्याच्या तकलेर हात दवरून मागणें करूंक शकता गी? आमची भुरगीं आत्मीक जायची जाल्यार पयलें कोण आत्मीक जायची? आमी आवय बापायनी पयलें आत्मीक जायची. आमची भुरगीं जर भावार्थी जायचे तर पयलें कोणें भावार्थी जायची? आमी पयलें भावार्थी जायची. तिमोथीची आजी भावार्थी, ताजी आवय भावार्थी, ताजो बापाय भावार्थी न्हय. तुमी मुखार वाचला जाल्यार ताजो बापाय भावार्थी न्हय, तो अनभावार्थी. आज मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी आत्मीक जाताना, आमी भावार्थी जाताना आमची भुरगीं कितें जातात? आत्मीक जातात. आमची भुरगीं कितें जातात? भावार्थी जातात. आमी सदांच सकाळीं उठल्या दक्षिण घरांत मागणें करतना आमच्या भुरग्यांक कसली संवय येता? दीस बुडटाना आमी सगळ्यांक सांगात लागून कुटुंबांत मागणें करतना आमच्या भुरग्यांक कसली संवय येता? मागणें करची संवय येता. पळया, आतां आमी आयकोवया, जाकारीची आवय बापाय आसली वय मू, नांव कितें? एलिझाबेथ आनी जाकारी वय मू. सॉरी, जुआंवची आवय बापाय. बापायचें नांव कितें? जाकारी. आवयचें नांव कितें? एलिझाबेथ. ती कशी आसली आमी आयकोवया. लुका सवांजेला वस्वर 1:6 आमी आयकोवया. लूक चॅप्टर 1 वर्स 6. कशी आसली? जुदेच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाखारी नांवाचो येझाक आसलो. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती येझाकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसली. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटली. आमी चीत दिवचें एक उतार आसा, ती कोणा मुखार नितीवंत जावन आसली? देवा मुखार ती नितीवंत जावन आसली. आज सभे मुखार, फिरगजी मुखार, वाड्या मुखार नितीवंत जावन आसली मस्त जाणां आमकां मेळोंक पुरो मोगाळ भाव भयणीनो. रेतेरीक वयतली, मिसाक वयतली, दांतलो एक वांटो दितली, ह्या संवसारांत मस्त जाणां आमकां मेळटली वय मू. पूण ती केवल मनशां मुखार न्हय, ती कोणा मुखार नितीवंत आसली? ती सरेस्परा देवा मुखार नितीवंत आसली. देवा मुखार तूं आनी हांव नितीवंत केदाळ जाता. आमचे उजवाडाचे करण्यो, बऱ्यो करण्यो आमी लोकांक दाखयतना आमी कोणा मुखार नितीवंत जाता? हांगा सुवार्ता तुमी आयकतात वय मू, आयकून फाटी वयतना तुमच्या घरांत, तुमच्या वाड्यांत, तुमच्या समाजांत तुमी पाळतना आमी देवा मुखार कोण? आमी नितीवंत जाता. ताज्या आवय बापायचे करण्यो त्या संवसारांत त्या लोकांक उजवाडा बरी परजळ अश्यो ती करतली. कित्याक? ती देवाची नियमां आक्षेपावीण.
आमी पळया एक एक पडी नीब दिता न्ही ती नीब दिनातली देवाची कितें पाळूंक तांची नियमां पाळूंक देवाच्या आज्ञा पाळूंक ते निबां दिनातली कसलेंच नीब ना आक्षेप ना तें पाळिजेच दोगांय सेवेंत आसले वय मू पुरपुरतालीं गी दोगी आवय बापाय सेवेंत आसले देवळांत उतार प्रायेची पुरपूर नासतना ती देवाची सेवा करतली कांयच पुरपूर नासलेली कित्याक पुरपुरे नात देव कितें सांगता ते आयकतेली पाळतेली आनी देवाची भिरांत तांच्या उजवाडाचे करण्यो बऱ्यो करण्यो देवळाक आयलो सगळो लोक पळयतलो आनी तांकां पळोवन तो लोक देवाच्या भक्तीन जियेतलो आज आमी सेवेंत आसांव जाल्यार आमकां पळोवन आयिल्ल्या लोकांक देवाची भिरांत कितें भक्त कितें म्हूण शिकायचें मुगाळ भाव भयण्यानो वय गे न्हय बाबा रिक्सानान एक पडी सांगलें न्ही गी कोणी एकलो नवो भाव या नवी भयण येताना पयले आसल्या लोकां लागीं उलयता वय मू बाबा कसो आसा बरो आसा कितले वर्सां जावन येताय 10-15 वर्सां जालीं हांगा काय बरेपण जालां की ना बा कांय जावं ना बरेपणान की राखून आसा त्या दाडा तो नवो भाव येतगी नवी भयण येतगी म्हाका जेजूची वळख जाला हांव भावार्थान भरला आत्म्यान भरला म्हजी भुरगीं सरेस्पराक महिमा दितात आमकां बरेंपण जालां म्हणटाना आनी एकल्याक त्या भावार्थाची देख मेळटा की मेळना बरेपणाची देख मेळटा की मेळना तशें मोगाळ भाव भयणीनो उतर प्राय पळय आनी एक उतर आमी आयकोवया लुका सवांजेलावस्वर 2:25 वळो एक एकल्या विशयांत आयकोवया जाखारी कसो आसलो जुवांचो बापाय ताजी जिणी कशी आसली त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतलो नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो नितीवंत मनीस तो देवभिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळयोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो पळया पवित्र आत्मा कोणा तें आसता सगळ्यां तें आसना मोगाळ भाव भयणीनो तूं तुजी खुशी करताय तुजी इच्छा करताय तुका जाय जाल्ल्या पर्यंत जियेताय तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळना तो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयना कित्याक सिम्याव थंय पवित्र आत्मा आसलो म्हळ्यार तो देवाच्या भिरांतीन देवा कितें मानवता देवा कितें मेसवाता त्या प्रमाणे तो जिवन आसलो आमी प्रत्येक जण आमची क्रिस्तांवां आयतारा देवाच्या न्ही कुशे प्रमाणे देवाक मानवल्ल्या प्रमाणे ह्या शुक्र शनवार रितीरेद्रान देवाक मानवल्ल्या प्रमाणे एर दिसांनी हांगा पळया तो देवाच्या भिरांतीन जियेतलो नितीवंतपण ताचें तें आसलें ताचे उजवाडाचे करण्यो लोकां मुखार दिसताल्यो सेवेंत तो आसलो ताका पळयल्लो लोक ओ देव भिरांतींत आसा आनी देवाच्या भिरांतीन हांव आनी तूं जियेतना देव एक देणें जावन कितें दिता तुका आनी म्हाका ताजो पवित्र आत्मो मजतदार जावन सहायक जावन दिता ताच्या आवयची जिणी कशी आसली आमी आयकोवया तातूंच 2:36 वाच ताची आवय एलिझाबेथ तिची जिणी कशी आसली थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली हां ती अशेर कोळयेची दुपानवेलीची ती आतां चड उतार प्रायाची जाल्ली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेले उपरांत ती विधव जाली आतां तिका 84 वर्सां प्राय देवाळ सोंती भायर वचनातली दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली प्राय कितली 84 दीस रात कोणाच्या सेवेंत आसली देवाळ सोडन ती भायर पळया मोगाळा भाव भयणीनो प्रायर उतार प्रायर जिणी कशी आसा पळया ह्या प्रायरी देवळांत आसात आतां मोगाळ भावा भयण्यानो आमची मालगडी देवळांत आसतना देवाच्या सेवेंत आसतना बरें काम कर देवभिरांतींत आसतना आमची भुरगीं 8 वाटेक वेतात गी वसानांत कित्याक स्नान जाल्यार जो हांव बाप्तिस्त एक बरी जिणी जियेलो गी कारण ताजी आवय आनी ताजो बापय देव भिरांतीची देवाक मानवता ती जिणी आतां तुमकां ह्या संवसारा विशयान सांगचें जाल्यार हांगा एक्टर बरे आसात न्ही गे एक्टींग करतले मस्त आसात न्ही गे आनी मनशा तितलो एक्टर कोणी आसा गी व्हडलो एक्टींग करतले पळय थोडे ग्रेस कांय आसना तांचे लागीं कांय ना निजाय कितें दुबळे पूण घरांतले भायर वेताना बरें एक पॅन्ट शर्ट बरें एक ब्रेसलेट एक मोदी एक चेन कोणा लागीं अडो अशें घेवन म्हणी घालून घेवन वेतात कांय ना पूण आसल्या पर्यंत दाखयतात थोडे मनीस आसात कारां आनी बायकां घेवन चलयतात पूण तांची न्ही ती भाड्याची या कोणाच्या फ्रेंड्साची हाडची अशें म्हळ्यार ग्रेस्काय ना आसल्या पर्यंत दाखयतात अशें दाखयल्यार चलता पूण आत्मीक जिणयेंत हांव एक भावार्थी हांव एक विश्वासी म्हूण आमी केन्नाय एक्टींग करूंक वचूंक आमी गेल्यार शिरकोन पडटा देवा लागीं देव आमचें आसा पळय लोकां मुखार उक्तें करता हांव एक आत्मीक हांव एक भावार्थी आमी जिणी जिये नासतना आमी एक्टींग करता जाल्यार देव एक दीस तुका सभे मुखार सगळें हाडटलो लोकां मुखार सगळें हाडटलो म्हणटा सिराकाचो बूक अवस्वरी 31 वळ आमी आयकोवया
आमी विश्वासी आमी भावार्थी म्हण आमी एक्टींग करता जाल्यार देव आमची असली परिस्थिती एक दीस लोकां मुखार दवरता म्हणटा आमकां लज्जेक घालता म्हणटा. सिराक चॅप्टर 1 वर्स 30 वास. तुकांस तू ऊंच उबारी नाका, तुका तूं ऊंच सुबारी नाका, ना तर तू पडतलोय पडतलोय आणि मन बघतलोय. नकमान बघतलोय. कित्याक देव तुझे गुट परगट करतलो देव तुझे गुट परगट करतलो आणि सगळ्या मुखार तुझो बहिष्कार जातलो. आणि सगळ्या मुखार तुझो बहिष्कार जातलो. कित्याक सर्वेस्पराचे भिरांतीन तू सोलोंक नाय आणि तुझे काळीज कपटपण भरलेले. पळय न्ही आमी देवा मुखार एक्टींग करूंक जायना. हांव स्पिरिच्युअल हांव आत्मीक हांव भावार्थी म्हणून आमी एक्टींग करून देवा मुखार जिवंक जायना. जर जियेत हांव जाल्यार एक दीस तो आमची असली जिणी कितें आसा तो लोकां मुखार हाडटा म्हणटा. आमकां देवान ताच्या सेवेक वचून काडला वय मू. ती सेवा विश्वासीपणाची प्रामाणीकपणाची नातल्या वेळार मोगाळ भाव भयणीनो देव आमकां लज्जेक घालता म्हणटा. कित्याक मोगाळ भाव भयणीनो आमचो ताणें मोग करून आमकां ताणें विंचून काडला वय मू. आमी हर एकले आतां एका ना एका रितीन सेवेंत आसांव घेना. आमी हर एकले एका ना एका रितीन सेवेंत आसांव. बऱ्या मनान देवान आमकां विंचून काडलां. ह्या संवसारांत विंगड केला. एक पवित्र जिणी जिवंक तुका म्हाका आपोवणें दिलां वय मू. तर आमी जिवंक आसा घेना जिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां भायल्यान पळयना. देव आमकां खंय पळयता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक ऑफ वर्स 17 10वी ओळ आमी आयकुया. देव आमचे वस्तूर पळयना, भांगार सिंगार पळयना, आमचे मेकअप पळयना. देव कितें पळयता. जेरेमिया 17 वर्स 10 आमी आयकुया. हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालेक आणि खरनेक फावती मजुरी दिवच्याक ताच्या कळजाची परीक्षा करता आणि ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. ह्या पवित्र बायबलांत पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो तुमी मेजल्यार एक 800 फावटी बरयला मनशाच्या काळजा विशयान. कितल्या फावटी 800 टायम्स. आनी 2 उतरां बरयलां. एक दुखेस्त काळीज आनी एक संतोश भरीत काळीज म्हणून. एक 400 फावटी दुखेस्त काळीज बरयलां जाल्यार एक 400 फावटी कितें बरयलां संतोश भरीत काळीज म्हणून. तुमी थोड्यांकी पळया बरें बरें वस्तूर घालतात, भांगार शिंगार घालतात, मेकअपी करतात जाल्यारय तांच्या मुस्कारार हांसो आसात गी ना. कित्याक नात. केन्ना काळजांत दूख आसा पळया. काळजांत दूख दवरून आमी पेशाना केल्यार वस्तूर गेल्यार भांगार शिंगार घाल्यार आमच्या मुस्कारार परजळ येना. पूण तुज्या काळजांत दूख ना, संतोष आसा जाल्यार तुवें मेकअप करचीय गरज ना, भांगार शिंगार घालचेय गरज ना, बरें वस्तूर घालचेय गरज ना. तुजे वयर परजळ आसता गे आसा ना. खंडीत आसता मोगाळ भाव भयणानो. तुमी जायत्यांकी पळया बरें बरें वस्तूर बरें बरें भांगार शिंगार सगळ्यांक घाला पूण मुस्कार. हांव केदारार सांगता देवे गौडा बरी खंयतीय दस. पूण तुजें काळीज संतोष आसा. काळीज केदाळा संतोषता. ही उतरां आमी आयकात पळया. त्या उतरां प्रमाणे भिरांत धरता पळया. ते दाळ आमच्या काळजांत कितें आसा संतोष आसा. जोआन बाप्तिस्ताची आवय बापायक देवान बायल्यान परीक्षा करूं ना वय मू. ती उतर प्रायर वर एका देवळांत आसात, म्हातारी प्राय जाल्यार देवळांत सेवा करता बायल्यान पळोवना. तांच्या काळजांची परीक्षा करतना ती दोगांय नितीवंता म्हण दिसून आयली. कितें म्हण दिसून आयली. तांच्या काळजांची परीक्षा केली. जाकारीची आनी एलिझाबेथाची दोगांयची परीक्षा करतना ती भितरल्यान नितीवंता म्हण दिसून आयली. देखून पवित्र बायबलांत संततीच्या संतती पर्यंत तांच्या विशयांत आयकत येयली. देवा मुखार ती कोण जावन आसली. आतां तुमचे मुखार हांव नित्यवंतच वय मू. आतां शिकोवन दिता हांगा प्रिचींग करता म्हळ्यार तुमच्या मुखार हांव नित्यवंतच वय मू. पूण देवा मुखार तो बायलें प्रिचींग पळयना, तो म्हजें काळीज आनी मन पळयता. हांव खरेंच नित्यवंत ताजे मुखार वय गी न्हय गी म्हणून मोगाळ भाव भयणानो. म्हणून बूक ऑफ वर्स 17-22 वळ वाच. प्रवर्ब चॅप्टर 17 वर्स 22 वाच. संतोष भरीत काळीज कुडीक भलायकी पूण कंतिश्ट मन हाडां सुकयता. आमी चिंता टॅबलेट खाल्यार गुळयो केल्यार शिराप पियेल्यार न्ही वखदां केल्यार आमकां संतोष म्हणून जाय की. आमकां संतोष वखदां वरवीं गी मेडिसिना वरवीं गी न्हय. तुजें संतोष भरीत काळीज तुका आसा गी ना गी म्हणून. आनी हें केदाळा येता ही देवाच्या उतरां आयकताना पळताना त्या उतरां प्रमाणे जी येताना संतोष येता मोगाळ भाव भयणानो. आमी म्हणटा न्ही संतोष उक्कोते संतोष उक्कोते संतोष उक्के उक्कोते हालेलुया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ. हांवें ट्रायल केलें पळय खंतर म्हणल्यार संतोष पुरो जाणांक आतां संतोष आयलो गी
थोडी आणखी तुम्ही दुकानातच म्हणल्या की त्या भितर ना कोणाच्या भितर असा पळया त्यांनी हसवून म्हणलंय भितर कोणाच्या नाम पळया अच्छाई और सच्चाई आपका दिल में नहीं है अंदर नहीं है तो पूरा दुनिया ढूंढेगा तो भी आपको नहीं मिलेगा हा संतोष आणि बरें मन जर तुमच्या भितर ना आमच्या काळजांत ना सगळो संतोष सोदल्यार आमकां तुम्ही कितलेय शिकवण ऐकाया मेळना ते भितर आसा जाल्यार तुम्ही ते जोड घेतलाय जाल्यार त्या देवाक महिमा दिवन तें काळीज संतोष आयलाय जाल्यार खंय गेल्यार तुका संतोष खंय गेल्यार तुका उल्हास पैगी न्हय पिडेस्तांक पळोवंक वच दुर्बळ्यांक पळोवंक वच या कसल्या परिस्थितीन तूं वच तुका ती कांयच खंत बेजाराय हाडिना म्हाका ती पिडा येता गी म्हाका ही दुबळीकाय येत गी म्हाका ह्या संवसाराचे म्हाका ग्रासीत गी अशें कांयच तुका भिरांत हाडिना कित्याक तुजें काळीज कशें भरलां ते कोणें भरलां खरेंच सरसपरांत संतोषान भरलां देखून कांयच तुका म्हाका संवसाराच्या बादाक करिना आतां ताज्या आवय बापाय विशयांत आमी आयकलें वय मू जुआंव बाप्तिस्त ल्हान भुरगेपणार आसतना तो कसो वाडलो कसो व्हड जालो आमी आयकुया लुकास सवांजेल अवस्वरी 80 वळ वाच लूक चॅप्टर 1 वर्स 80 वाच तो कसो वाडुल्लो भुरगेपणार तावन आमी पळोवया आणि तो बाळ वाडलो आणि आत्म्यान बळिश्ट जालो आणि इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस येता पर्यान तो अरण्यांत रावलो पळया तो बाळ वाडलो म्हणटा वय मू कसो वाडलो कुडींत वाडलो वाडावळ जाली कुडींत वाडावळ जावन येताना तो बलिश्ट खंय जाल्लो आत्म्यान बलिश्ट जालो कसली एक आवय बापाय पळया कसली एक आवय बापायन भुरग्याक देख दिला आणि कसली एक वाडावळ पळया मोगाळ भाव भयणानो कसो बलिश्ट जालो आत्म्यान बलिश्ट जालो ल्हान भुरग्या प्रायतावनूच देवाची खुशी करूंक त्या आवय बापायन ताका शिकयलें देव भिरात ताका शिकयली देवाचें नित्यवंतपण ताका शिकयलें आनी दीस वेता वेता तो कसो बलिश्ट जालो आमचीं भुरगीं आसात वय मू म्हजींय भुरगीं आसा म्हाका एक भुरगीं आसा आतां शिकोवन आसा पूण मोगाळ भावा भयणीनो खाली संवसारी शिकाप हांवें म्हज्या भुरग्याक दिल्यार पावता गी पावना ते खाली कुडीन ताजे वाडावळ जाल्यार पुरो गी संवसारी जाणवान ताजे वाडावळ जाल्यार पुरो गी आत्म्यान ताजे वाडावळ जायचे गी नाका हर एका दिसा म्हज्या दुवेक हांव फोन करता आनिशाक आनी विचारता आज मागणें केलें गी आज बायबल वाचले गी आज शिकवण आयकले गी कांय तरी आत्म्याक खाण दिले गी म्हण हांव ताका विचारता मोगाळ भाव भयणीनो आनी आमी हर एकल्या आवय बापायनी जावं पण आमची भुरगीं खंय आसूं दीत आमी ताजो विचार घेवंक आसा गी ना आसा भुरगें खंय सरी आसूं दी खंय सरी परगांवांत आसूं दी आमी फोन केल्ल्या वेळार पयलीं आमी हें विचारूंक आसा तूं मागणें करताय गी बायबल वाचले गी या तुवें शिकवण आयकली गी आज तुज्या आत्म्या खातीर कितें तुवें खाण दिली कितें म्हळ्यार ही संवसारी जाणवाय आसा पळया ही गरजेची वय मनशांक आतां इस्कालिलें कॉलेज गरजेचें वय केदळ पर्यंत हो संवसार आसता पर्यंत आमकां दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर ही संवसारी जाणवाय गरजेची जाल्यार ही संवसारी जाणवाय तुका नेमका सरकार व्हरना पावयना सरकार वसाची जाल्यार आमकां देवाची वळखूच जायची संवसारी जाणवाय मनीस आसता पर्यंत ताका दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर उपकार केले शिवाय ताका एक बरें घर बांदीत एक बरो जागो घेवेत एक समाजांत बरें जिवन जिवंक मात्र ते उपकारता पूण ही आत्मीक जाणवाय मात्र तुका आनी म्हाका खंयसर व्हरता ही संवसारांत काबार जायना मोगाळ भाव भयणानो एकलो हांवें एक काणी वाचली एकलो देवाचो मनीस आसलो खंय ताका एक सोपान पडलें राती न्हिदल्या कडेन आनी सोपान कितें गे म्हणल्यार सोपणान तो येमकोंड पळयता कितें पळयता येमकोंड पळयता आनी त्या येमकोंडान जायतीं भुरगीं आवय बापायचेर गाळी आनी शिराप घालना आसात तो सोपणान पळयता मागीर तो त्या भुरग्यांक विचारता तुमी तुमच्या आवय बापायक कित्याक गाळी शिराप घालना आसात गे म्हणून त्या दाळा तीं भुरगीं ताका सांगतात पळय अंकल आमच्या मम्मी डॅडीन आवय बापायनी आमकां ल्हान व्हड केलें वस्तूर दिलें खावंक जेवंक दिलें न्हेसोंक पांगरूंक दिलें बरें बरें शिकप शिकयलें कॉलेजींत घालें बिजनस कितें शिकयलें सगळें आमकां शिकयलें सगळें आमकां जाणवाय दिली पूण येमकोंड आसा म्हूण आमकां समजोणी दिवना म्हणून कसली समजोणी दिवना एक येमकोंड आसा एक उजो आसा आत्मग्राशीचो एक उजो आसा देवाची खुशी करिना जाल्यार ह्या आत्म्याक खाण दिना जाल्यार देवाची वळख ना ते येमकोंडांत वचोंक आसा म्हणून आमच्या आवय बापायनी आमकां सांगूंकच ना देखून ती कितें करनासात ती शिराप घालनासात आवय बापायचेर तें सोपान पळयल्या उपरांत ह्या देवाच्या मनशान एक निर्धार केलो खंय आज तावन आनी मुखार म्हज्या भुरग्यांक हांव हें शिकयतलो येमकोंड म्हणलें
आसा थंय तुका उजो आसा लासूंक आसा त्या खातीर तुवें कितें करीचें ह्या संवसारांत आसतना सोम्यांची खुशी करीजे ताका आयकाजे ताका वळखाजे ताका जाणा जायजे ताजे सवय ताजे सांगात आमी जियेजे म्हूण मोगाळ भाव भयण्यान आज आमी आमच्या भुरग्यांक सगळें खाण जेवण शिकाप पूर आमी शिकयता वय मू सांगात हेंय शिकयजे एम कोण म्हणलेलें आसा जेजू सांगलां की सांगो ना सांगलां एम कोण म्हणलेलें आसा ताची खुशी करी नातल्यांक ताका वळखा नातल्यांक ताची भिरांत धरी नातल्यांक ताच्या इच्छे प्रमाणे जियेतल्यांक एक जागो आसा म्हण आमी हेरांक शिकयना जाल्यार होडना आमी कोणाक शिकया आमच्या भुरग्यांक आमी शिकया मोगाळ भाव भयण्यानो देखून खाली कुडींत जुवां बाप्तिस्त वाडोवन येवना सांगाता सांगाता तो कसो वाडलो आत्म्यान बलिश्ट जालो म्हणटा जेजू विशयां ते आमी आयकलां वय मू तो कसो वाडलो जेजू क्रिस्त कुडींत वाडलो जणवयेंत वाडलो मोगाळ बाबणे आत्म्यांत बलिश्ट जावन गेलो म्हणटा आमी संवसारी रितीर जायते आसा म्हण आमी धैर्यान आसता पूण आमचो आत्मो केदाळ्यार भिवकुरो जावन आसूंक नजो आत्मो धैर्या बी कसाची कुडी रितीन आमी भियेल्यारय होडना कांय फरक पळय आमकां देवाच्या उतरांची जाणवय आसता देवाची खरी वळख आसता आमचो आत्मो भिरांतीत आसता की बिलकूल ना कांय भिरांतीत आसना धैर्य आसता आमकां आमी म्हणटले म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू देखून मोगाळ भावभयणीनो तो कसो वाडलो भुरगेपणांतल्यान कसो वाडलो आत्म्यांत बलिश्ट जावन गेलो कसो आत्म्यांत बलिश्ट जालो कारण कितें की म्हणल्यार तो शहरांत न्हय गम्मत्यो माजा पाल्ट्यो न्हय बगार कश्टांच्या जाग्यार रानांत तो आसलो खंय आसलो शहरांत नातल्लो लोकांच्या मदें लोकांच्या भिडेंत तो नातल्लो गर्देंत तो नातल्लो आमी एक ते हिंदीत उतार म्हणटा न्ही दुनिया में भीड़ कितनी भी बडे तुम अकेला हो वय की न्हय गर्दी कितली आसूं येता हॉल हांगा हॉल भरनासल्यार तुजे सांगता सगळें आसात गी तूं एकलोच दुनिया की भीड़ कितने भी बड़ी हो हम अकेले हैं अकेले चलते हैं अकेले रहते हैं अकेले सोते हैं म्हणून तो कित्याक आत्म्यान बळिश्ट जालो की म्हळ्यार तो शहरांत नातल्लो गम्मत्यो माजा पाल्ट्यो ताका नातल्यो तो कसो ताची जिणी कशी आसली मातेवाचो वांजेल अवस्वर 3:34 वेळ आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 3:4 तो कसो वाडुल्लो कशी ताची जिणी आसली कित्याक तो आत्म्यांत बलिश्ट जाल्लो जो हांव करेलोवेंचो वस्तूर न्हेसलेलो आनी ताणें पेंकडाक सामड्याचो पाठो बांदिल्लो देंपे आनी रान मोव ताचें खान पळया न्ही कसले वस्तूर न्हेसल्लो चांबड्याचे वस्तूर न्ही करेलवेंचे वस्तूर वय मू चांबडे आनी करेलेव म्हणटाना 15-20 वर्सांक एक जोड पावता गी भावान कितले वर्सां पुरो 15 या 20 वर्सां एकच जोड वस्तूर पुरो मोगाळ भाव भयण्यान म्हणजे आतां त्या काळाक त्या परिस्थितीक तशें आसलें आतां आमी काय कऱ्याचे लवेंचे आनी चांबड्याचे न्हेसोंक जाता गी जायना आतां परिस्थिती बदलाला काल बदलाला जाल्यारय ताका 15-20 वर्सां एक जोड वस्तूर चलतले आमकां चलता गी म्हजो कझीन भाव काल म्हज्या घरा आयिल्लो थोडो वेळ बसलो दनपारां जेवता पर्यंत आसलो तो उलयता ताजी आनी एक भयण बॉम्बे आसा 1 BHK फ्लॅट आसा तांचे एकच चेडूं भुरगें तो म्हणटा तें चेडूं भुरगें आतां कॉलेजीक वता हो म्हजो भाव म्हणटा ताणें ताच्या भयणीक आनी भोवजीक सांगलें की न्ही तुमकां एक भुरगें आसचें घरभर वस्तूर ताच्या वस्तूर दवरूंक जागो नाका एकच भुरगें आसचें ती काबाटां फुल्ल गोदरेजां फुल्ल तें पुरो फुल्ल जावन खाटयेर बसोंक जागो नाका खाटयेर अशें वस्तूर थापून दवरला खंय तो म्हणटा सोंप्यार गेला सोंप्यारय वस्तूर खंय गेल्यार ते एका भुरग्याचें वस्तूर खंय आनी वस्तूर कसलें जाणान गे तें ल्हान भुरगें आसलें पळय देशें आसता पळय तेंय दवरलां खंय पुरो हट्टी मारून पुरो दवरलां खंय आका जुवांक ती कांय खंत आसाय इतले वस्तूरां हाडिजे इतले ड्रेस जायजे इतले मॅचिंग जायजे खंत आसाय कांय म्हणी म्हाका बारी विशेश म्हाका आणकी ते मोतींतले वचोना आतां मॅचिंग करचे मनशाक खंय हॅबीट घे म्हळ्यार कोरोना आयिल्ले वय मू कोरोना येताना ताणें मास्क मॅचिंगाचें घाला आमी जायत्यांक की पळय कोरोना ते मॅचिंग सोडून ते मॅचिंगाचे मास्क घालून सुमार जाणां 6 जाणां गेली तितलें वरेक मोगाळ बाबडीन आमचें मन आनी काळीज एक मॅच जाला पळय तुजें मन सोम्याच्या मनाक मॅच जाल्यार पुरो मागीर खंयचें मॅचिंग कांय पडोवन वचना पळया तो रानांत जी येता पूण ताचे आवय बापाय काय आमी विरोध करतात की ताका कांय विरोध करिनात आवय बापाय कळीत आसा शहरांत आसल्यार म्हजो भुरगो सारको ना म्हज्या भुरग्याची संवय पाड जाता
देखून तो रानांत वचून वेगळो जियेतना ताजे आवय बापाय कांय ताका विरोध करिनात मुगाळ बाबडीनो. तुमी चिंता आतां तुमकां भुरगीं आसात वय मू खंय म्हणे वचून रानांत जियेता म्हळ्यार तुमकां सोडतीत गे तुमी. ना रे बाळा, ना रे भांगारा, राया आसचो एकलोच तूं म्हाका, तूं रानांत जियेताय गे म्हण आमी ताका कोंगाट कर ना, कोंगाटाचें कुंडलें कर ना, आमी खुद्द ताका शहरांत कितें करतले दवरून पाड करतले. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलें तुमी आयकलां, हांवें आयकलां, शहरांत आसलो लोक कश्टांत आसा की हळ्ळ्यांत आसलो लोक कश्टांत आसा. अमेरिकाचो बॉम्ब घाला पयलो खंय पडटा, दिल्ली पडटा की बाईकाडी पडटा, ब्रह्मावर पडटा. ब्रह्मावर सेफ आसा. कोरोना आयिल्लें कश्टांत कोण शहरांचे लोक आसले की न्हय तडीर आसले लोक आसले. शहरांत हांव खुबे खाण बरो करून जेवन आसलो. पाद्र्याबांनी सांगलां घोसाळे आसा, वालची भजी आसा, कितें आसा आमच्या घरांनी वय मू कांय आमकां भिरांत ना. देखून तो शहरांत पयस आसलो. आतां म्हाका भूक लागली, पट्टा वचून शहरांत वचून एक बऱ्या हॉटेलांत वचून जेवन येता म्हण केन्नाय ताजें चिंता पोसोना जुवांवचें. आमकां पळया न्ही कोणी आयली म्हणटना त्या हॉटेलाक या, थंय या, त्या रिसॉर्टाक या, कशी आमची चिंता बदलाता. जुवांवची चिंता केन्नाय बदलोना. त्या हॉटेलाक वचचें, ह्या हॉटेलाक वचचें, हळ्ळी माने दोड्डा माने खंयच्याय ताच्या मतींत ना. आमच्या मतींत महाद्र तें. एक मनीस बेश्टोच आत्म्यान बलिश्ट जायना. एक मनीस बेश्टोच आत्मीक जिणेंत वाडना. एक मनीस बेश्टोच देव आमकां नित्यवंत जायना. संवसाराचो जायतो त्याग केल्ल्या वरवीं तो जाता. आशेची त्याग केल्ल्या वरवीं तो जाता. नेसनाची त्याग केल्ल्या वरवीं तो जाता. वय की न्हय. आवय बापायन एकलोच पूत रे रानांत काल्याक रावताले म्हण केदाळा सांगूंक ना ताका. केदाळाय तुवें आमच्या सांगात रावची, आमकां मातारी प्रायतर आमकां कोण आसा कांयच सांगूंक ना. परत्यान आयकुया तें उतर, परत्यान वास. जुआंव कर्या लवेचो वस्त्र न्हेसिल्लो. कर्या लोव्यांचो वस्तूर वंटेचे लोवां, कर्या म्हळ्यार वंटी, वंट्याचे लोवांचे वस्तूर. आनी ताणें पेंकडाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो. पेंकटाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो. देंपे आनी रानमोव ताचे खान. आवय बापायन हाडूंक ना. देंपे खावन रानमोव खावन कित्याक रावताय. हे चिकन खावया, मटन खावया, शाराक या म्हण आवय बापायन फोर्स करूंक ना. आवय बापायन ताका फोर्स केल्लो जाल्यार तो सोम्याची वाट तयार करून केदींच तो सकचो ना. मोगाळ भाव भयणानो, केदींच तो सकचो ना. आमी आमच्या कुशे प्रमाणे, इच्छे प्रमाणे, आवय बापायचे कुशे प्रमाणे, इच्छे प्रमाणे कोणाचें मन दुखोवंक नजो म्हण आमी जियेतना आमी सोम्याची खुशी करूंक केन्नाय जायना. केन्नाय जायना. कित्याक म्हळ्यार जेजून एक उतार सांगला न्ही गे मातेवाचो वांजेला वसवर 19 वळ. जेजून कितें म्हणलां मॅथ्यू चॅप्टर 6:19. संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कलम मांडटा आनी खीड खाता आनी सोर खान्ना घाल नागयतात. पूण दिरवी पुंजया सरगार थंय कलम मांडना, खीड खायना आनी सोर खान्ना घाल नागयनात. पळया न्ही गे ताज्या जुआं बाप्तिस्ताच्या आवय बापायन संवसारांत कांय म्हणी दिरवी पुंजयल्ली गे. दोगूय जाणां देवळांत सेवेंत आसात. थंय काल कितें दिरवी पुंजयतली ती. रात दीस दिंबेर पडोवन मागणें करीची. पूण तांणी कितें पुंजयल्लें. सर्गींची दिरवी पुंजयल्ली, देव भिरांत पुंजयल्ली, नितीवंतपण तेणी पुंजयल्लें. आनी सरस्वती ती कितें आसली, नितीवंतां जावन आसली. पवित्र आत्मा म्हणलें दिरवें तांणी जोडिल्लें मोगाळ भावडीन आवय बापायनी. आज्यापरा सोडलें दिरवें खंयचें ह्या संवसारांत ना, जें ताच्या आवय बापायनी जोडिल्लें. तुमी आयकलां न्ही गे ह्याच म्हयन्यांत कितें जालें बेंगलोरांत एक ग्रेस्त मनीस कळीत आसा मू क्रिस्तांवांचो वय मू 10,000 रुपयाಗಳ 10,000 10,000 न्ही 10,000 करोड रुपयांचो धनी. 10 रॉल्स रॉय जाल्यार रॉय खंय ताजी ती सोड 200 कारां दुसरे आसले खंय. इतली ब्रॅग्रेस्त आसली वय मू. कितें जालें जाणात मू तुमी. दुबयतावन आयलो, गांवांक आयिल्ल्या तक्षण ते कोण IT डिपार्टमेंट गी ईडी डिपार्टमेंटाचे चॅकिंगाक आयिल्ले. तांकां पळयल्या तक्षण भियेलो. कितले 1000 करोड आसात. 10,000 करोड आसात. तांकां पळयल्या तक्षण भियोन खांपोवन गेलो. आनी ते भायर बसून आसले खंय. तो भितर गेलो. हांव तितकेशें म्हज्या मम्मी लागीं उलोवन येता, आवय लागीं उलोवन येता म्हणून भितर गेलो. डोर बंद केलें. अर्दे वार जाल्यार भायर येवना. आनी मागीर दार फोण भितर वचून पळयतना कितें पळयतलें, ताजे लागींच गन्न आसली. 1 करोडांची ती गन्न खंय. आंगार धरून शूट केलें. काळजाक बुराक जावन फाटल्यान गेली गुळी. स्पॉट. कितले 1000 करोड आसले. 10,000 करोड मोगाळ भाव भयणीनो. आनी मोरच्या पयलें वील केलें खंय 4,000 करोड बायलेच्या नांवार
3,000 करोड पुताच्या आनी दुवेच्या नांवार 1,500 करोड दुबळ्या धाकट्यांक. तो बरो मनीस, म्हळ्यार अशें दुबळ्या धाकट्यांक दान धर्म करनासलो, दुबळ्या धाकट्यांची दया बिरमत ताका आसली, अंगविकलाच्यांक पोसून आसलो, सगळें आसलो. पूण हांव कितें सांगता की म्हळ्यार त्या 10,000 करोडान ताका ईडीच्या मनशा मुखार रावचें धैर्य दिलें गे, धैर्य दिवना. आतां तुमी जायत्यांक मरणाच्या स्थितीर आसतना पळयलां गे. हांवें एक 4-5 मनशांक निमाण्या मरणा स्थितीर आसतना पळयलां. म्हजो मालगडो बाय म्हाज्या हातारच ताणें प्राण केलो. आनी बाय कंजूस मारवाडी. आतां आयकात जावं की बरो वयर उलयता. कंजूस मारवाडी, एक पयसो खर्ची ना, तसलो पयशांचो आशेचो. पूण निमाण्या मरतना म्हज्या हातार ताणें प्राण सोडलो. अंदरो आनी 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 इल्लेशे हांवें पयशे खरी जे आसले म्हण सांगून मरो ना तो. आनी इल्लेशे हांवें जोडी जे आसले आनी इल्ले पुंजय जे आसले म्हण केन्नाच तो सांगून मरो ना. तुमच्या हातान थोड्यांनी प्राण केला जावंक पुरो वय मू. कोणी म्हणे मरच्या वेळार, मरणाच्या वेळार आनी इल्ले पयशे हांवें जोडी जे आसले म्हण कोणें सांगून मेल्लीं आसात गी. कोणी निमाणें सांगानात मोगळ भाव भयणानो. हर एकल्याक कितें नाका जाता. कित्याक तो दुडू ती ग्रेस्त काय तुजी पिडा काडूंक शकना, मरण काडूंक शकतात गी. मनीस कितलो ग्रेस्त जाल्यार पिडा आयकूंक जाता गी, समाधान मोलाक घेवंक जाता गी, जायना. देखून तसल्या ग्रेस्त मनशांची ताच्या मोरणे पळयलें गे तुमी, मोरणाच्या फाटल्यान पुरो ताज्यो गाडयो गेल्यो. कितें फायदो, कितें फायदो. सगळो संवसार तुवें जोडलोय पूण तुजो आत्मो तुवें वगडायलोय तर कितें फायदो. देखून हिंदीत म्हणटात सच्चा धन ये संसार का धन नहीं है, हंसता हुआ मन और मुस्कुराता हुआ चेहरा, यही सच्चा धन है म्हणून. हंसता हुआ मन और मुस्कुराता हुआ चेहरा आपके पास है, इससे बड़ा सच्चा धन कोई भी ते कागदा गुडके दुकाने म्हाका धैर्य दिनात मोगळ भाव भयणानो. देखून पळया, जो बाप्तिस्ताच्या आवय बापायन ताजे खातीर कांयच ग्रेस्त काय करून दवरूंक ना, कांयच संसाराची दिरमी तांणी पुंजोवन दवरूंक ना. आज पळया न्ही संवसारांत आवय बापाय आसतात, त्या पुताक थंय एक फ्लॅट, ह्या पुताक हांगा एक जागो, थंय एक जागो, थंय एक फ्लॅट पुरा करून दवरला. पूण आत्म्याची बाचावी मात त्या भुरग्यांक तांणी जोड दिवना. म्हणजे कुटुंबांत थोडीं आसात 3 पुतांक 3 जागे जाले, 3 पुतांक 3 कडेन घरां जालीं, आनी कोणा खातीर करचें म्हणून पुरा करून दवरला भुरग्यां खातीर. संवसारीक ग्रेस्त काय पुरा करून दवरला, कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी थोडी आवय बापाय आतां शिकवण आयकताले मध्ये आसूंक पुरो, तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी सगळें करून दवरलां जावंक पुरो, पूण तें तुमच्या भुरग्यांक राखना म्हणटा जीज. पूण ही सुवार्थ आयकतना आमकां धैर्य मेळटा पळया, बळ मेळटा पळया, जाणवाय मेळटा पळया, जिविताची समजणी मेळटा पळया. हाज्या परस ग्रेस्त काय खंयचीच ना मोगळ भाव भयणानो. हाज्या परस ग्रेस्त काय संवसारांत खंयचीच ना. 10,000 करोड रुपये आसात पूण ताका धैर्य नातल्लें. त्या पयशांनी ताका बळ दिवना, त्या पयशांनी ताका उलोवची सकत दिवना, त्या पयशां वरवीं ताका चुकोवन घेवंक जावना. कितल्या एक सत पळया, कितले सत आमच्या मुखार आसा पळया. आनी मुखार आमी आयकुया कशें ताका देवाचें उतर प्राप्त जाता, खंय प्राप्त जाता. लुका 3 वळी 1 आनी 2 वास. लूक चॅप्टर 3 वर्स 1 आनी 2 वास. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवडकेच्या 15व्या वर्सा फोन्स पिलात जुदेयचो अधिपती जावन आसता. पिलात अधिपती जावन आसलो. हेरोद गालिलिया प्रांताचो उपराय, हेरोद राय उपराय जावन आसलो. आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय, आनी लिसानिया अबिनिया प्रांताचो उपराय जावन आसता. अन्नास आनी कैफास श्रेष्ठ यजक जावन आसलेल्या काळार झाकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यांत देवाचे उतार प्राप्त झाले. ह्या विशयांत पयली पाद्राबाने शिकवण दिला, तुमी आयकला जावंक पुरो वय मो बरी दिला. शहरांत आसल्यांक ग्रेस्त मनशांक लागीं, रायां लागीं, अधिपत्या लागीं, ग्रेस्त आसल्या लागीं देव उलयना मोगाळ भाव भयणानो. देव कोणा लागीं उलयलो? अरण्यात आसल्या स्नान जातर जुआं बाप्तिस्ता लागीं देव उलयता. खंय उलयलो देव? अरण्यात उलयलो, शहरांत देव उलयना. आतां तुमी पळया, अमेरिकांत आतां सभा चलतात, एक 100-150 लोक आयल्यार व्हडली गजाल म्हणयत अमेरिकांत. पूण तुमी पळया इंडियांत एके कडेन मुल्या मुल्यांनी सेवा चलता, कितलो लोक येता गी येना, लाखांचो लोक येता इंडियांत सभा चलयतना. सेवा एक सेवा केला लाखांचो लोक आसा, पूण अमेरिकांत येनात. कित्याक? शहरांत आसलेल्या व्हडल्या व्हडल्या मनशां लागीं देव कित्याक उलोवना गी म्हळ्यार शहरांत आसल्या लागीं वेळ आसा गी, टायम आसा गी. तांचे बिजनेस, तांचे काम, तांचे रटावळी, तांची गार्डनां, तांचे पेटे, तांचे कितें आसा पळय, तांकां वेळ ना म्हण देवाक कळीत आसा.
ह्या रायांक अधिपत्यांक मुखेल्यांक तांकां वेळ ना देखून देव कोणा लागीं उलयता अरण्यांत आसलेल्या जुवां बाप्तिस्ता लागीं देव उलयता अर्थ कितें तुकाच तूं संवसारांत विंगड करतना देव उलयता शहरांत विंगड करतना देव उलयता आमी हे मनशाचें कितें आसा पळय तांतले विंगड करतना आमचे कोण उलयता आमचे देव उलयता शहरांत आसल्या लागीं ग्रेस्त मनशा लागीं आपणाची चिंतना घेवन जी येतल्या मनशांक देव उलयना मोगळ भाव भयण्यानो आनी लोक धांवन येतलो गी ना लोक खंय येतलो धांवन रानांत येतलो अरण्यांत येतलो धांवन धांवन येतलो जायतो लोक येतलो पवित्र स्नान घेतलो जिणी बदलितलो सोम्यांची वळख घेतलो वय मो त्या दाळा कितें जाता आतां जायतो लोक येताना जेजू क्रिस्ताच्या काळार शास्त्री आनी फारीजेव आसले वय मो साधू सेव आसले हे कितें चिंतात आतां लोक पुरा येता देवाचे उतर आयकता आनी सर्गार वचोंक तयार जाला देखून हे शास्त्री आनी फारीजेव कितें चिंतात आमी वसाचे आमी पवित्र स्नान घेवची आमी सर्गार वसाचे म्हण चिंतात वय मो आतां हेणी सर्गार वसाचे म्हण चिंतून जुवां बाप्तिस्ता लागीं ती शिकोवन आयकूंक येताना जुवां बाप्तिस्त कितें तांकां म्हणटा आमी आयकुया माते वाचवांजेला स्वर 3:7 वळ वाच फारीजेव आनी साधू सेव आमी सर्गार वसाचे आमी पवित्र स्नान घेवचे म्हणटाना कसली उतरां तो उलयता आमी आयकुया मॅथ्यू 3:7 फरिजेव आणि साधुसेव मधले हां. साबार जण स्नान घेवंक आपणासरसी येतले साबार जाण येताले ते पळोवन जुवावन तांकां म्हळें हत्त हग्ग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांतावन तुमी सुकोवन घेवेत म्हूण कोणे तुमकां छत्राय दिली तर तुमची पातकी जिनी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितात पुरो 7 मात्र वाच परत्यान वाच 7 वाच फरिजेवा आणि साधुसेवा मधले साबार जण स्नान घेवंक आपणासरसी येतले ते पळोवन जुवावन तांकां म्हळें हत्त हग्ग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांतावन तुमी सुकोवन घेवेत म्हूण कोणे तुमकां सत्राय दिली तो शिकोवन दितलो आनी पवित्र स्नान दितलो वय मू ताजी शिकोवण खंयच्या विशयांत आसली खंयच्या विशयांत आसली तातूंत दुसरी वळ वाच 3 ताजी शिकोवण खंयच्या विशयांत आसली आमी आयकुया तुमची पातकी जिनी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला ताजी सुवार्ता कितें जावन आसली पातकी जिणी बदलूंच्या विशयांत आनी सर्गार प्रवेश जावंच्या विशयांत आतां तुमी जायतीं वर्सां जावन हें उतर आयकून आसात वय मू वय की न्हय पातकी जिणी बदला म्हणून पूण कांय सगळ्यांक तुमकां कोणाक जबरदस्ती आसा गी फोर्स आसा गी ना कोणें बदली जी तुवें न्हय तुका सर्गार वचोंक कोणाक जाय पळय तेणें मात्र तुका वचोंक नाका मार्गार रावोंक आसा असोच राव कोण सांगता सगळ्यांकी बदलूंक ना सगळ्यांकी जिणी बदलूंक ना तुका सर्गार वचोंक जाय जाल्यार तुवें कितें करीचें कित्याक म्हळ्यार ही संवसारीक जिणी घेवन आमी थंय प्रवेश जावंक जायना म्हणटा देखून तुका हांगा मार्गारूच रावोंक जाय जिणी बदली नाका तसोच राव तशीच राव कोण तुमच्या फाटल्यान पडता हांगा जुवावी म्हणटा तो सांगता पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला कोण जिणी बदलिता सोम्याक स्विकार करता तो सोम्या सांगता येतलो कोण जिणी बदलिना स्विकार करिना तो हांगाच रावतलो ताका पुनर्जीवनपण लेगून आसचें ना चित दिया उतरांक बलात्कार ना फोर्स ना आतां शास्त्री आनी फारीजेव कित्याक येतात ते जिणी बदलितात गी ते जिणी बदलिना तांकां खाली सर्गार वचोंक जाय आतां लोक सगळो वेता पवित्र स्नान घेता ते सर्गार वेतात तांचे सांगता आमी गुंपल्ली गोविंदा जाता म्हणून हे येतात त्या दळा तो कितें म्हणटा 7 वळ परत्यान आयकुया गुंपल्ली गोविंदा जावंक जायना म्हणटा जुवांव आयकुया फरिजेव आणि साधुसेवा मधले साबार जण स्नान घेवंक आपणासरसी येतले ते पळोवन जुवावन तांकां म्हळें हत्त हग्ग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांतावन तुमी सुकोवन घेवेत म्हूण कोणे तुमकां सत्राय दिली बरीं उतरां गी कठीण उतरां न्ही कठीण उतरां वापरता न्ही कठीण शब्दಗಳ उपयोग म्हणटात बारी कठीण उतरां मोगाळ भाबणीनो पळया हे शास्त्री फारीजेव त्या काळाचे ह्या पदवेदार मनीस वय मू ह्यो भियेता गी कांय म्हणी किंचित भेंतक आसा गी कांय म्हणी ताच्या जिवाचें भेंतक आसा गी कित्याक आत्म्यान कसो आसा आत्म्यान बलिश्ट आसल्या मनशाक कोणाचीच भिरांत आसना मोगाळ भाव भयण्यानो हे फारीजेव हे शास्त्री कितेंय करूंक शकतात वय मू ते ताका कळीती आसा जाल्यार किंचित भिरांत ना ताका हेत्त आग्याच्या कठीण शब्द वापरता कित्याक ताका कळीत आसा हांकां जिणी बदलूंक नाका हांकां सर्गार वचोंक जाय जी म्हणून आनी तांकां शिकोवंक गेल्यार ते कितें म्हणटात मोयजेची पुरा धर्मशास्त्र आमकां कळीत आसा नियमां पुरो आमकां
कळीत असा म्हणटात ते शिकोवन आयकनात. ह्या जिणी बदलूंक ते तयार नात. एक एक फावटी तुमकांय पळया, हाज्या पयलें पाद्र्याबान तो उल्लेख केला न्ही गे. पाद्र्याबान आंध्रांत आसतना सांगलें न्ही गे, एकलो गोड गोड उलयतलो एकलो आसलो आनी जेरी पाद्र्याक कितें दितलो सुवयो दितलो न्ही गे. वय गे न्ही. तुमकां खंयचीं उतरां बरीं बरीं उतरां बरीं करतात की इल्लीं दुखचीं उतरां बरीं करतात? करेले के जैसा कड़वा कड़वा बोलने वाला आपको साथ दे सकता है, लेकिन गन्ने के जैसा मीठा मीठा बोलने वाला आपको कभी भी धोखा दे सकता है म्हणतात हिंदीत. करेले के जैसा कड़वा कड़वा बोलने वाला कभी भी आपको साथ दे सकता है, लेकिन गन्ने के जैसा मीठा मीठा बोलने वाला इंसान आपको कभी भी धोखा दे सकता है. एक मनीस हांगा उबे रावन कोडू कोडू उलयता, तुमकां दुखच्या बरी उलयता जाल्यार मोगाळ भावणीनो त्या मनशाचो सांगात धरल्या वरवीं तुमकां जिवीत आसा म्हणून अर्थ. पूण एक देवाचो सेवक तांकां दुखता तोपता, फाल्यां सकाळीं ती येवची नात म्हणून तुमची बिरमो चिंतून उलयता जाल्यार तुमी चिंता त्या सेवकाक तुमचो मोग ना, या तुमी देवाच्या राजाक पावाजे म्हण ताची इच्छा ना. जुवांव प्रवादी कसो लोगी म्हणल्यार तुमकां दुखल्यार होडना, तुमी खंय पावाजे? सर्गीच्या राजाक तुमी पावाजे. आज हर एका सेवकाची चिंता हें आसूंक जाय. आयकतल्यांक दुखल्यार होडना, बेश्टल्यार होडना, तिदविल्यार होडना. तुमी आयकतात जाल्यार कितें मुखार राखून आसा? देवाचें राज राखून आसा. बेश्टे मेळना मोगाळ भाव भयणानो. आमी हांगा उबो आसा बेश्टो ना. जायत्याने म्हाका तिदवितना बेश्टयतना स्विकार केला देखून ह्या जाग्यार हांव उबो आसा आनी साबार वर्सां जावन आसा आनी मुखार निमाण दीस पर्यंत हांव आसतलो. कित्याक दावीद राया बरी म्हाका गर्वान चलय नाका सुरेशपरा, गर्वाचे फाताक म्हाका नाका म्हण दावीद रायान एक मागणें केल्लें. देख देवाचो सेवक बेश्टयतना तिदवितना कोडू उतरां उलयतना खालत्यापणान तो स्विकार करता जाल्यार साबार फतकांत तुजें जिवीत कितें जाता? विंगड जाता, मेकळें जाता. पूण आमी एक देवाचो सेवक तिदवितना बेश्टयतना आमी गर्व करता जाल्यार ते एक फाताक म्हणटा देवाचें उतर. उतरां कशीं आसात? कोडू कोडू उतरां, कठीण शब्द. पूण कोणें आयकली जिणी बदलिली ती देवाच्या राजाक तयार जाली की जावनात? जाली ताज्या खाल्यार. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, ही उतरां ताणें मात्र न्ही, जेजून वापरल्यां ती वापरूं नात. हे शब्द जेजूने वापरल्यात. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 23:30-3 आयकूया. जेजू क्रिस्तांनी हे शब्द तांकां तेच शब्द वापरले. आमी आयकूया. मॅथ्यू 23:33 आयकूया. हत्य अग्ग्याच्या पिलानो, हत्य अज्ञानो, अग्ग्याच्या पिलानो, यमकडच्या कॅस्तींतले तुमी सोडचे म्हळ्यार कशें? पळय न्ही, थंय ताणें म्हणलें देवाचो क्रोध, यमकोडाची ख्यास्त. ताणें खाली आग्ग्याच्या पिलानो म्हणलें. जेजून कितें म्हणलां? बापायचेंय नांव काडलां. खाली आग्ग्याच्या पिलानो न्हय, हत्त आग्यानो. ह्यो आग्गेव म्हळ्यार कोण कळीत आसा गे? कोण हो आग्गेव? ह्यो आग्गेव कोण म्हण जेजू जुवांवचो वांजेल अवस्वर 8:40-4 सांगता. हो आग्गेव कोण म्हणून तांचो बापाय म्हण सारकें हांगा सांगता. आयकूया. John chapter 8:44. देवसराची पिळगी तुम्ही, देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी. तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे चलोवंकच तुमकां खुशी. सुरवेट तावनूच तो एक खोनीगार, तो केदींच स्वताचे पक्ष ऐकना, ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना. तो फट उलयतना आपल्या सैम प्रकारच उलयता, कित्याक तो फटकिरो फटीचो बापूय. पळया, जिणी बदलून देवाचे राज सोम्याक स्विकार करूंक तयार नासलेल्या फारीसेवक आनी साधू सेवकांक तांणी म्हणलें, कित्याक तुमी आयकनात गे? म्हळ्यार तुमी कोणाची पिळगी? देवसाराची पिळगी. तो आग्गेव म्हळ्यार कोण? ओ सैतान, हो देवसार मोगाळ भावबडीनो. जुवांव बाप्तिस्ताकी भिरांत ना, जेजू क्रिस्ताकी कांयच भिरांत ना. मुखार मुखारच वन मॅन शो, दोगी जाण वन मॅन शो, कांयच भिरांत ना. कित्याक आत्म्यान कसो आसा? बलिश्ट आसा, कांय भिरांत ना. ह्या जुवांव बाप्तिस्ताक एक फावटी त्या कालाच्या राया मुखार उलोवचो संदर्भ मेळटा वय मू. राया मुखार उलोवचो संदर्भ मेळटाना पॉलिसी करता की तूं राया बारी बरो पदवेन व्हरतो म्हणटा की डायरेक्ट तेजे सीदा ताच्या पाताक दाखोवन दिता. सीदा तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दवर घेवचें सारकें न्हय. आजकालच्या सेवकांक खंय म्हणे मुख्यमंत्री आनी प्रधानमंत्री मुखार उलोवचो संदर्भ मेळ्ळो जाल्यार तांकां बरें फुलां घालून, तांकां बरी बरी उतरां सांगून इल्ली ग्रेस्त घेवन नांवार्दीक सेवक तो जावंक आसा, साबायली व्हडली करून घेवंक आसा. जुवांव बाप्तिस्तान तशें करूंक ना. एक फावटी त्या रायाक उलोवचो संदर्भ मेळ्ळो, सीदा ताच्या फाताक ताणें डायरेक्ट दाखोवन दिलें. राय जावं दी, अधिकारी जावं दी, कोणी जावं दी, भिरांत ना देवाच्या मनशांक. एक आत्म्यान भरलेलो मनीस केदीच ताका भिरांत ना. कितें सांगूंक भिरांत ना.
केरनाय पॉलिसी ना गोड गोड उतरां ना देवाक आतां म्हळ्यार थोडे सेवाक खाली आशिर्वादांची एक 10-12 उतरां तांचे लागीं बायपाट आसात. कसली उतरां? देवाच्या सेवाक थोडे आशिर्वादांची एक 10-12 उतरां बायपाट आसात. आनी खंय गेल्यार तिंच उतरां. देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो, भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालतलो, तुमची गिरेस्तकाय वाडटली, सगळें इंच उतरां घेवन भोंवते आसात. आनी व्हडल्या व्हडल्या मनशांक फुलां घालतात, पुगारतात. जुवां बाबतीचो तसो न्हय. त्या कालाच्या रायांक अधिपतींक कोणाकच तो खाल जावना, कोणाकच तो भिवना, धैर्यान तो उलयलो. तांची जिणी मुखार दाखोवन दिली. कसली तुमी कितें म्हणून सगळें दाखोवन दिलें. भियेलो गे? बिलकूल भिरांत ना. पवित्र स्नान घेतल्यार पावना, रेटिरो केल्यार पावना, सुवार्थ आयकल्यार पावना, त्या प्रमाणे जी आनी फळ दाखोवन दिजे म्हणलें जुवावन. आमी आयकोवया माथेव सवांजेला वसवार 3:8. खाली सुवार्थ आयकल्यार पावना, पवित्र स्नान घेतल्यार पावना, त्या प्रमाणे जिणी जी म्हटलें ताणें, फळ तुमचे दिसून येजे म्हटलें ताणें. मॅथ्यू चॅप्टर 3:8 आमी आयकोवया. तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हणून दाखोवन दिता त्यो खरण्यो आदारा. दाखोवन दिता त्यो खरण्यो आदारा. खाली सुवार्थ आयकल्यार पावना मुगाळ बाबडीनो, पवित्र स्नान खाली घेतल्यार पावना, एक सभेचो सांदो आमी जाल्यार पावना, एका पिरगजीचो सांदो आमी जाल्यार पावना. बगार त्या सुवार्थेचें फळ तुज्या म्हज्या जिणेंत दिसून येयचें म्हणटा देवाचें उतर. कशें जायचें तें दिसून येयचें म्हणटा. कशें दिसता? जुवांचें पयलें पत्र वसवर 2:6 आमी आयकोवया. 1 John chapter 2:6 आमी आयकोवया. कितें म्हणटा? देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणी बरी आसूंक जाय. कशी आसूंक जाय? आपूण देवाचो मनीस देवाच्या सेवेंत आसा, ह्या सुवार्थेंत आसा, ह्या देवाका वळखला म्हणटल्याची जिणी मोगळ भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या जिणी बरी आसूंक जाय. हें फळ जावन आसा. हें आमच्या सेवेचें फळ. आमची जिणी आमी जेजू क्रिस्ताचेर बांदून हाडला. हें फळ तुमी दाखया म्हणटा जुवांव तांकां. तुमी पवित्र स्नान घेवन सर्गीच्या राजांत वचोंक जायना, पूण खरेंच तुमची जिणी बदलला. जेजू क्रिस्ताची जिणी तुमी स्विकार केला, ती जी येतात म्हणून तुमच्या जिणयेंत दाखोवन दिया म्हटलें ताणें. दाखोवन दिवंक आसा गी. या लुका सवांजेला सर 14:30 आनी 3 आमी आयकता न्ही. लूक चॅप्टर 14:33. तेच बरी तुमच्या मदल्या कोणीय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेलें करीत म्हजो शीत जावंक नजो. जुवां बाप्तिस्ताची आवय बापाय एलिझाबेथ आनी जाकारी ताणें सगळे संवसाराचे सांडले आनी सोडले वय मू. आनी खंयसर ती सेवा दिवन आसली? देवाळांत ती सेवा दिवन आसली. आपल्या भुरग्याक आपल्या पुताक सयत संवसाराचे खंयच ताणें लागोवंक दिवना. शहरांत ताणें पयशे दवरले, रानांत ताका वाडयलो. जायतें त्याग केलें, जायतें सोडलें मोगाळ भाव भयण्यानो. त्या वरवीं तो आत्म्यान बरिश्ट जावन गेलो. कसो कुडींत वाडावळ जाली त्या प्रमाणे ताच्या आत्म्यांत ती वाडावळ जाली म्हणटा देवाचें उतर. आमी जाणाव न्ही गे. आतां पाद्र आमच्या मुखार आसा वय मू, फादर जेरी आसात वय मू, तांच्या धर्मांत आसले. आमी सांगलेलें आयकलां. एक 20 करोडांची आस्त बिल्डींग थंय पर आसलें वय मू. तें पर सोडलें गी सोडूं ना, सांडलें गी सोडूं ना. कित्याक सांडीची, कित्याक सोडीची? कित्याक आमी आमचें म्हणलें कितें आसा पळय तें सांडीचे सोडीचे म्हणटा. त्या वेळा मात्र आमी सोम्याचो खरो पाटलाव करूंक जाता. तांणी तेंचो ना हांवें केल्लें म्हण धर्न रावलें जाल्यार आज आमकां इतल्या जाणांक देवाची वळख जाता गी. आमकां जायना इतल्या जाणांक देवाची वळख. आमी हांगा बसले हांव पळया, आमी 6 जाणां आसा. कांय तरी सोडून सांडून तुमी आयल्यात आज वय मू. वय गी न्ही. काम गी, बिजनेस गी, राटावळी गी, कुटाम गी, कोणाय तरी इल्लो त्याग कर तुमी आयल्यात वय मू. त्याग करिनासतना येवंक जाता गी. आतां जायतीं घरांत बसून आसात वय मू. 4 वरां आतां वॉट्सॅपार येतलें, युट्यूबार येतलें, आमी तेंच आयकता. थोडीं घरांत आसात. पूण तुमी त्याग केल्ल्या वरवीं हांगा आसात वय मू. बाबा स्टॅनीन सांगलें तुमी आयकोना गी. आमी आयकलां. बऱ्यांतल्या बऱ्या मस्कत सुपरवायझराचें काम आसलें वय मू. 1,20,000 सॅलरी आसली वय मू. त्याग लागीं करूं ना, सोडलां गी सोडूं ना. बेश्टें कोणाक देव मेळना. सोडीची, त्याग करीची. कितें तरी आमी प्रयत्न करीचे सोम्या सवे जियोंक, सोम्या सवे मेळोवंक. आनी कितलें जाता तितलें आमी मोगाळ भावबडी न्हू सोडूंक या सांडूंक प्रयत्न करीची, न्हय आपणावंक. पावलू ह्या सुवार्थेंत आयिल्लो, सेवेंत आयिल्लो ग्रस्त मनीस तो वय मू. घेवन आयलो की ग्रस्त काय सोडून आयलो? सगळें सोडलें ताणें, सोडून तो आयलो. क्रिस्ताचो भक्त तो जालो. कांय तरी आमकां सोडूंक, कांय तरी त्याग करूंक आमकां जायची. कित्याक म्हळ्यार उतार आयकता त्या उतरा प्रमाणे इल्ली म्हण आमची जिणी दिसाची घेनाका. जिणी दिसोंक जाय.
कोणी आमकां सांगतना हो भाव उतार पाळता ही भयण उतार पाळता हे कुटाम उतार पाळता म्हणून आमच्या जिणयेंत आमी दिसूंक जाय. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरिस्ताचे शातेपणाचे पाटलावदार आमी. सबार लोकांक रेतेरी घेवंक जायना, मागणें घेवंक जायना. कित्याक? कांयच सोडूंक नाका, सांडूंक नाका, कुटाम सोडूंक नाका, सैऱ्या देऱ्याक सोडूंक नाका, काम सोडूंक नाका. आमी सोडूंक तयार आसा जाल्यार क्रिस्त आमकां स्विकार करूंक तयार आसा की ना? तो तयार आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आमी कितें सोम्याक मानवनातलें मेसवनातलें तें सोडल्या वरवीं सोम्यान म्हजो स्विकार केला, सांडल्या वरवीं ना तें सवय सोडिना, तें म्हाका जायचेच म्हणून धरला, सोमी म्हजो स्विकार करिना. देखून आतां आमी हडो लायकाले फळ दिवच्या विशयांत वय मू, फळ दिजे वय मू, फळ तुमी दाखोवन दिजे म्हणलें जुवान वय मू. आतां कसं जालें फळ म्हूण लोकूच ताच्या लागीं विचारता, जुवां बाप्तिस्ता लागीं येवन विचारता आमी कसं जालें फळ दिजे, तूं फळ फळ म्हणटाय न्ही, फळ दिजे म्हणटाय न्ही, कसं जालें फळ जायजे, आमी कितें करीजे म्हणटे ताच्याच लागीं येवन विचारतना जुवांव कितें म्हणटा आमी आयकोवया. लुकास एवांजेलिस्ट 3 वळ 10 आनी 11 2 वळ वास. लूक चॅप्टर 3 वर्स 10 आनी 11 वास. तवळ लोकांच्या जमानी ताचे लागीं विचारले, हां. तर आमी कितें करीजे म्हूण तो म्हणटाय. तूं पोळ दिजे म्हणटाय, कसं जालें पोळ आमी दिजे, आमी कितें करीजे. ताणें तांकां जाप दिली, हां. तुमचे मध्ये कोणाय लागीं 2 दगले आसात, हां. तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, हां. आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलेलोय तशेंच करूं. पळय न्ही गे, तूं म्हणटाय पोळ दिजे म्हणून, आमी कसं जालें पोळ दिजे, आमी कितें करीजे म्हणून जुवां बाप्तिस्ता लागीं विचारतना तो कितें म्हणटा, कितें म्हणटा परत्यान वास 10वी वळ. ताणें तांकां जाप दिली, कसं जालें पोळ दिजे, कितें करीजे, कशें आमी जिणी बदलूंची, पाताक रडचें म्हणटाना. तुमचे मध्ये कोणाय लागीं 2 दगले आसात, हां. तो कांय नातलेल्याक एक दिवं, हां. आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलेलोय तशेंच करूं. हाजो अर्थ कितें, तुवें तुजी खंत करच्या परस कोणाची चड खंत करीजी. तुजी खंत करच्या परस चड तुवें पेल्याची खंत करीजे, ह्या उतराचो अर्थ असो. आतां तुमी पळया, सबार सभा आसात वय मू, आमच्या भारत देशांत सबार सभा आसात, सबार पास्टर आसात वय मू. तांणी कितें केलां, एक उदकाची टांकी बांदून दवरला, उदक भरला आनी एक सिडी घाला तातूंत. कोणी गेल्यार ता उदकांत बुडयतात आनी तुमी सर्गार वेतात म्हणटात, आनी लोक कुशेन आसा आमी सर्गार वेता म्हूण वेतात गी. उदकाच्या टांकयेंत बुडोवन तूं सर्गार वेताय म्हळ्यार शास्त्रां बरी, परिजेवां बरी, साधू सेवा बरी, तुमी वाचनात मोगाळ भाव भयणानो. हांव एक ल्हानसो ब्रदर जावंक पुरो, हांव पास्टर न्हय जावंक पुरो, पूण देवाचें उतर हांव सत उलयतां. म्हाका लोक मस्त आयकना जावंक पुरो, हांव नावार्थीक न्हय जावंक पुरो, पूण म्हज्या उतरांत सत आसा. कित्याक देवाचें उतर सांगता. फाटल्या दिसांनी म्हाका एकलो मेळ्ळो, पवित्र स्नान घेतलोच मनीस, उलयलो, न्ही सायब अशें अशें आसलो, असो जालें, वय आंध्र अशें जालो, पवित्र स्नान घेतलें. आतां पवित्र स्नानाचो अर्थ कितें हांवें ताज्या लागींच विचारलें. हांव पातकाक मेलो, संवसाराक मेलो, क्रिस्तांत हांव नव्यान जिवंत जालो म्हणलें. मागीर तुवें सगळें सोडलें गी, तुजी आदली जिणी म्हाका पुरा कळीत आसा सायबा, पुरा सोडलाय गी, सांडलाय गी, विचारलें. सगळें सोडलां सायबा, पुरा सांडलां, एक मात्र जावना म्हणून लागलो. वय गी कितें लो तिशेन पळोवन हें सोडूंक ना खंय, हें म्हळ्यार कळटा न्ही, बाकी पुरो सोडलां खंय. आज जायते चिंतात तें बुडोवन वयर काडल्या दक्षाण म्हणून, पूण तांची जिणी कशी आसा, कोणा लागीं एक शर्ट आसा आनी एक कशें करचें, एक घर आसा आनी एक कशें बांदचें, एक जागो आसा आनी एक कसो घेवचो, हें चिंताप आसा. हें चिंताप घेवन आमी सर्गार वचोंक जायना म्हणटात जुवांव. तुवें तुजो करच्या परस चड तुज्या पेलाचो मोग करीजी, तुजी खंत करच्या परस चड तुज्या पेलाची तुवें खंत करीजी. दुबळो आनी ग्रेस्त एक वपार जेजू सांगली वय मू, एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी एक दुर्बळो लाजार म्हणलें वय मू. दुर्बळो कित्याक, तो ग्रेस्त काय नातलेलो देखून तो दुर्बळो न्हय, तो आत्मीक देखून दुर्बळो, तो भावार्थ देखून दुर्बळो, देवाक मानूची जिणी जियेतलो देखून ह्या संवसारांत तो दुर्बळो जालो. आमी आयकोवया लुकास एवांजेल 16 वळ 20 आनी 21 वाच. लूक चॅप्टर 16 वर्स 20 आनी 21. कित्याक तो दुर्बळो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार हां. लाजार नांवाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतलो. भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजारतान पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणीले गणू येवन ताची रुवां लेवन थली.
तो कित्याक दुर्बळ ताजे लागीं ग्रेस काय ना देखून तो दुर्बळ म्हणना ताका तो अत्नीक मनीस तो भावार्थी मनीस ताजी जिणी तो देवाक मानवोच्या बरी जी येतलो देखून ताका दुर्बळ म्हणला मोगाळ भाव भयणीनो मागीर आमकां कळटा की कळना ते दोगी जाण मरण पावतात वय मो ग्रेस्त मनीस खंय गेलो दुर्बळ खंय गेलो वचून अब्रामाच्या मांडयेर बसलो म्हणटा देवाचें उतर त्या जाल्यार आमकां कळटा की कळना ग्रेस्त काय ना देखून ताका दुर्बळ म्हणनात तो देव भिरांतीन जियेलो देवाक मानवची जिणी जियेलो आनी आत्मीक रितीन जियेलो देखून तो दुर्बळ मोगाळ भाव भयणीनो आज तुमकां सांगता तुमी खरेंच क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्यार तुमी ग्रेस्त काय आसा म्हण केन्नाय तुमी सांगनात कित्याक क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार एक ग्रेस्त मनीस म्हूण केन्नाय ताणें सांगूंक जायना जायच ना कित्याक क्रिस्त आमचो ग्रेस्त संवसारी ग्रेस्त काय गी खंय ग्रेस्त तो आत्मीक ग्रेस्त काय सर्गींच्या ग्रेस्त काय आमचो क्रिस्त ग्रेस्त आतां ह्या संवसारांत देवान दुर्बळे ग्रेस्त काय दवरला दुर्बळे दवरला ग्रेस्तांकी दवरला वय मो कित्याक सगळ्यांक देवान ग्रेस्त करूंक ना कित्याक आमचे मदें दुर्बळे दवरल्यात कित्याक ग्रेस्ती दवरल्यात दुर्बळे दवरल्यात थोडे ग्रेस्त आसात वय मो कित्याक तांकां ग्रेस्त काय दिला जाणात की तांणी दुर्बळ्या धाकट्यांक आधार दिवन दया जोडची कशें म्हण शिकच्या खातीर थोड्या संवसारांत दुर्बळ्यांक ताणें दवरला कित्याक दवरला ग्रेस्त मनशांनी दया दाखोवंक शिकायचें वय मो ग्रेस्त काय तुका कितें करता कठीण हृदय म्हणटात गरवी करता कठीण हृदय कठीण मनीस करता तशें जावंक नजो दुर्बळ्या धाकट्याक ताणें दान दिजे कुमो करीजे आनी सोरेस्परान कशी दया दाखयला कशी दया जोडची म्हण ताणें शिकच्या खातीर संवसारांत देवान थोड्यांक दुर्बळ्यांक दवरला हांगा बेश्टें दवरूं ना ह्या ग्रेस्तांनी देवाचेर आज जोडीजी तांणी दया दाखोवन बिरमो चिंतून ती निसण चडाजी मनशा खातीर संवसारांत दुर्बळ्यांक दवरला द्वितीय नियम अवस्वर 15-11 वेळा आमी आयकुया डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 15:11 कित्याक दवरला दुर्बळ्यांक द्वितीय नियम अवस्वर 15 डेट्रॉनॉमी 15:11 वास वय देशांत दुबळे आसतलेच वय देशांत दुर्बळे आसतलेच देखूनच हांव तुका फरमयता देखून हांव तुका फरमयता देशांत दुबळो आनी गरजेवंत जावन आसलेल्या तुज्या भावाक तुजो हात सदांच उक्तो आसूं कित्याक देवान दुर्बळ्यांक दवरला गरिबांक दवरला म्हण सारकें चिंतून घे ग्रेस्त काय आसलेल्या भावा भयण्यानो तुमी त्या दुर्बळ्यांक आदार दिवन कुमोक दिवन कशी दया दाखोवची देवान दया दाखयल्या बरी तुमी दया दाखोवन कशें सर्गींचे राज जोड घेवचें म्हण त्या खातीर तुमकां थोड्यांक देवान ग्रेस्त केला बेश्टें न्हय तुमी दया दाखोवची कशी म्हण शिकोवंक जाय कशी बिरमो चिंची म्हण शिकोवंक जाय पळय एक ग्रेस्त मनीस हेरांक दया दाखयता तो बऱ्या मनाचो जाता की जायना कठोर आसलो तो दयाळी जाता की जायना त्या खातीर सरस्परा देवान दुर्बळ्यांक दवरला आमच्या मध्ये दुर्बळ्यांक दवरला कित्याक दया दाखयची आमी शिकायची दया दाखोवंक बेश्टें दवरूं ना नाजाल्यार त्या ग्रेस्त मनशा बरी निमाणे ती ग्रेस्त काय निमाणे कोणाक मोगाळ भाव भयण्यानो निंगी पाताळाक गेलो वय वरूंक जालें गी ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವ ಅವಕಾಶ जुवांव बाप्तिस्ताच्या आवय बापायन ताच्या भुरग्या खातीर जुवांव बाप्तिस्ता खातीर कांय म्हणी संवसार रितीन ग्रेस्त काय करून दवरिल्ली गी आमी आमच्या भुरग्यांक करून दवरिची गी अन्य उलयनात पळय आतां दवरूंक ना आतां दिल्यात गीत दिवनात देवान तांकां दोळे दिल्यात गी दिवनात म्हजें भुरगें आसा पळय ताच्या फ्रेंड्सा लागीं आतांचो सांगता खंय हांवें काम करी जित्त नाजाल्यार म्हज्या डॅडीन कांय कर दवरूं ना म्हणटा खंय कशें सांगता पळय तो पयलोच काम सोडून बसला कांय ना डॅडी लागीं हांवें काम करीचे हांवें शिकायचें नाजाल्यार कांय आमकां ना म्हण कोक्को ना म्हण कशें म्हज्या भुरग्याच्या मतीन घालां पळय हांवें काम करीचें न्ही कांयची डॅडीन दवरलेलें कांय डॅडीची ग्रेस्त काय आसा ती मागीर कळटली ताका डॅडीन कितें पुंजयल्लें म्हण संवसारांत कळटली एक दीस ताकाय म्हज्या डॅडीन कितें पुंजयलां म्हणून आतां उलयता पळय हांव पुंजोवनूच आसा हें उलयता न्ही गी हें वमता पळय बी हें पुंजोवनूच आसा ते व्हडलो बंगलो म्हजो तयार जाला तुमकां ल्हानशी कुडा आसतली दवरा पयशे दवरा भांगार पोटल्यो बांदा हांगाच हे सगळें सोडल्यार तुमचोय म्हज्या बरी कितें तयार जातलो थंय व्हडलो बंगलो आलिशान बंगला दया दाखोवंक शिका एक वस्तू नातल्या वस्तूर दी खावंक नातल्या खावंक दी घर नातल्या कुमोक कर अशें दया दाखोवंक शीक देवाचे गुण तो शिकतलोय देवा सांगाता तो पावतलोय मातेवाचो वांजेल अवसर 25:40 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 25:42 कितें म्हणटा जेजून सांगलें उतार ऐका कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना एक उतार चीत दिवन ऐका आतां तुमी ह्या सभेंत आसात वय मू ह्या सभेंत कोणी खरेंच भावार्था खातीर आत्मीक जिणये खातीर
देवाच्या राजा खातीर ताणें ताका दुबळो केला जाल्यार ताचे तें सोमी जी येता वय की न्ही देखून तसं जाल्यार तुमी कांय दितात जाल्यार तुमी सोम्यांकच दितात हां कोणीय देवाच्या राजा खातीर ह्या भावार्था खातीर आत्मीक जिणये खातीर कोणेय आपणाक दुबळो केला जाल्यार ताच्या काळजान कोण जी येता सोमी जी येता तसं जाल्यार तूं कितेंय बरें करताय तूं खुद्द सोम्यांकच करताय देखून जेजून म्हटलें तुमी कितेंय करतात तें म्हाका करतात म्हटलें कित्याक कोणायकी करूंक ना मोगाळ भाव भयण्यानो तुमच्या लागीं आसा म्हण कोणायकी तुमी होर दिवंक ना दान धर्म करतना ते पळयोवन कर म्हणटा बायबल सांगता की सांगा ना पळयोवन कर कोणायकी दिनाका भक्तिवंत मनशाक मात्र दी म्हणटा म्हज्या लागीं कितें दिवंक आसता हांव कोणायकी दिना भक्तिवंत मनशाक मात्र हांव दिता कोणायकी हांव दिना आनी कोणायकी आमी दिवंक ना कोणायकी तुवें दिवचें तें एक पाताकच आतां एक वायट संवय आसा वय मो ताका व्हरून 500 रुपया दिला तो कितें करता इजमाला घालता की व्हरून खंयच्या इजमाला घालता गाडांगा घालता कशें सांगता तुमी तशें आमी दिताना गाडांगा घालता जाल्यार दिवचें इजमाल कोण घालता ताका मात्र व्हरून दिया सुवार्तेक कोण आदार आसा ह्या सुवार्थेन कोण भागीर आसा ताका मात्र करा सांपावलो म्हणटा न्ही करचें आमी सोडचें न्ही बरें करचें आमी सोडचें गलातकारांक बरयलें 15 वळ ऐका गलेशियन चॅप्टर 6:9 बरें करचें आमी सोडचेंच न्ही म्हणटा अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्ही बरें करचें तें तुमकां पुरो जावचें न्ही तें तुमी सोडचें न्ही बरें करचें साधन आमी उणें करिना जाल्यार बरें करचें साधन आमी उणें करिना जाल्यार फावो त्या वेळार आमी पीक लुवन तेल्याव न्ही आतां आमकां थोडी सांगोंक पुरो काम सोडणं कुटाम सोडणं वचून 8 वरां थंय बसता तांची तकली पाड जाला म्हण सांगोंक पुरो वय मू पूण एक वेळ येतलो हें पीक लुवताना तांकां कळीत जातलें आमी पिशे न्हय म्हणून मोगाळ भाव भयण्यानो हांगा आमी सोंसणी घेवन बसता आपल्या 8 वरां ताचें पीक लुवचो वेळ येतलो देव बरो नमतोच्या मापान आमकां पाटी दिताना 8 वरांचें कितलेय वरां चड तो आमकां जिवीत दितलो हें साधन सोडी नाकात म्हणटा जायत्या पडे तुमी आयकलां न्ही की बावाटते लोकां सांगता मेळचें बरें करचें आमी सोडचें न्हय हें केदालारी सोडचें न्हय म्हणटा परत परत बायबल सांगता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो ग्रेस्तांक कित्याक ग्रेस्तकाय दिला ताणें दुबळ्याक दया दाखोवचे खातीर दया कशी दाखोवचे म्हण शिकच्या खातीर बरेंपण जोडचे खातीर आनी खरेंच एक आत्मीक मनशाक भावार्थी मनशाक तूं बरें करता जाल्यार ताजे भितर कोण जी येता सोमी जी येता त्या सोम्याकच तुवें बरेंपण करताय आनी परत ताणें कितें म्हणटा पाटियो लुका सवांजेला वस्वर 3 ओळ 12 आनी 13 आतां वास आनी कितें फोळ दिजे म्हणटाय कसलें फोळ आमी दिजे कितें करीजे म्हणटाय थोडे सुंखागरी स्नान घेवंक आयले थोडे सुंकागार आयिल्ले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें तांणी जुआं बाप्तिसा लागीं विचारतात मेस्त्री आमी कितें करी जे म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्राच सडीत वसूल करिनाकांत थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें शिपाई थोडे सोल्जरी आयिल्ले विचारले आनी आमी कितें करी जे म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशाकी जुलूम करिनाकांत कोणाचेरी फोट पिर्याद मांडिनाकांत तुमकां कितली दीस परते फोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया मोगाळ भाव भयण्यानो पळया एक नितीवंत मनीस देव भिरांतीचो मनीस सरकाराची नियमाय पाळता तो देवाची नियमाय दोनी नियमां तो पाळता नितीवंत मनीस या देव भिरांतीचो मनीस तो सरकाराकी अन्याय करिना तो देवाकी अन्याय करिना जेजून सांगला न्ही की देवाचें देवाक दिता तो सरकाराचें सरकाराक दिता मनशाचें मनशाक दिता आमी पळया क्रिस्तांव जिणी म्हळ्यार एक पवित्र जिणी तुका नेमका देवान फावो केला वय की न्हय ह्या संवसारांतलो जायतो लोक जियेता तांकां ही पवित्र जिणी जियोंक फावो करूं ना मोगाळ भाव भयणीनो तांकां हें आपोवणें आसा गी तांकां हें आपोवणें ना हें तुका आनी म्हाका आमकां मात्र सोम्यांक स्विकार केल्ल्यांक मात्र हें आपोवणें आसा एक पवित्र जिणी जियोंक देखून हें आपोवणें ताणें केन्ना आमी भायर वयचें न्हय ह्या आपोवण्यांत आमी आसतना आमचो आत्मो जुआंव बाप्तिस्ता बरी कसो जाता दिसान दीस आत्म्यान आमी बलिश्ट जावन वेतेले आनी कोणाकच आमकां भिवची गरज आसा गी ना जुआंवचें पयलें पत्र वाचवारी 1 वळ 7 वळ जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन नितळ केल्ली पर्जा पवित्र पर्जा आमी पूण देव उजवडांत असलेले बरी आमी उजवडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जाले ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचे रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले पळया जुआंव बाप्तिस्तान ह्या ताच्या आवय बापून ताणी जावन पाताक करूं ना आनी कोणें पाताक केलें पळय धैर्यान दाखोवन दिलें गी दिवना भियेली गी जुआंव बाप्तिस्त भियेलो गी ना शास्त्री जावं
पारिजेव जावं अधिकारी जावं राय जावं कोणाय मुखार तो भियो ना धैर्यान तो उलयलो कित्याक जेजू क्रिस्तान ताका नितळ केल्लो पवित्र केल्लो ताज्या सेवेक ताका उबारुल्लो. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां ही पवित्र जिणी जियोंक देवान आपोवणें दिलां. देखून आमचो दिसपट्टो ग्रास देव खंडीत दितलो, ताका विश्वास रावून आमी जियोवया. हेच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.